या नव्या दिसाची सुरवात आम्ही करूया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. म्हज्या आकांताच्या वेळार सर्वेस्पर देवान म्हाका जाप दिली. कीर्तन 120 पहिली वळ. Psalm 120 verse 1. In times of my trouble I called on the Lord and he answered me. वय सर्वेस्पर देव आमच्या आकांताच्या वेळार आमकां जबाब दिता. त्या समया जेजूक आमी भोवपवीत सक्रामेंतांत आमी स्वागत करूया. गावन आराधनाचें गीत गुपित म्हज्या देवा तुका नमस्कार. A2 on page number 19, page number 1919, hymn number A2, A2. गुपित मुझा देवा तुका नमस्कार. हुंड्या रूपार तुनी आसायाल तारा. काळीज मुझे सगळे तुका काल जाता. कित्याक नियाळ तुका सगळे सलभोता. देखोन आपूण साकून पारकू कुस्नुजो. एका स्मुत्रार तुज्या भावार तीर मोजो. देव सांगता तेस भक्तीन सद म्हणता. हे सताचे भूत सतस म्हूण मानता. कुर्साली पोण आसले एकच तें देव पळोवन. हांगाली पळयताय तें तुजें म्हूण शापोवन. पूण हांव दोनी सता पातयेन उसारता. आनी दुखे सोरान मागलेस मागता. सांतो मासा परी घायना पळयता. तरी तुका मोजो देवून उसारता. तांदी म्हाका सदां तुका सडपाते. तुजेर आशा दवरू तुजो मोग करूं. भोव मोगळा समया जेजू तूं म्हजो कितलो मोग करता ह्या भोवपळी सक्रामेंतान तूं खरोच हजर आसाय. व्हडा मोगान तूं जेरुसलेमाक तुवें प्रवेश केली. तेय निसान म्हयन्याच्या 10व्या दिसा तुवें प्रवेश केलोय. आनी थंयसर तुकाच देवाची बली जावन भेटोवंक तूं तयार जालोय. म्हज्या खातीर तुकाच तुवें त्या कुर्सार बलिदान जावन भेटयलोय. तुजे अकरे सोतें रगत तुवें भरयलें. म्हज्या खातीर हर एक कश्ट वळवळे तुवें सोसून तुवें म्हळें संपदलें. तेतेलेस्ताय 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 हांवें संपूर्ण केलें. मनशा कुळाची चडवण संपूर्ण केली. मनशा कुळाच्या चडवणे खातीर हांवें सोसी जाय आसले सगळे कश्ट हांवें सोंसले. तेतेलेस्ताय तेतेलेस्ताय तेतेलेस्ताय. सगळ्या मनशा कुळाच्या पातकाची शिक्षा हांवें संपूर्ण तरान अनुभव केली. सगळ्या मनशा कुळाची सगळीं पातकां हांवें म्हजेर घेतली. मनशांचे जैत हांवें जोडून दिलें. बापा लागीं राजी केलें. बापा थंय एकवटायलें आनी हांव पुनर्जीवन जातलो. सगळ्या मनशा कुळा म्हजें थंय हांव पुनर्जिवंत करतलो. सर्ग उक्त करतलो. बापा लागीं हांव एकवटायतलो आनी सासनाच्या सासनाक
म्हजे शेळयो म्हज्या सांगात आसतल्यो तेतेलेस्ताय वय समिया जेजू ह्या भाग्यवंत हप्त्यांत तुवें कुर्सार आमच्या खातीर जोडून दिल्लें त्या जैता खातीर आमी तुका अर्घ आनी होगलाप दिता अर्घ आनी होगलाप तुका समिया जेजू वाखाणी तुका समिया जेजू स्तुती तुका समिया जेजू नमस्कार तुका समिया जेजू परनिपा तुका समिया जेजू मान तुका समिया जेजू वंदन तुका समिया जेजू वंदिता तुका समिया जेजू वर्णिता तुका समिया जेजू गायता तुका समिया जेजू म्हाका चनो समिया जेजूक आमी अर्घ आनी होगलाप दिवया कित्याक आतां केल्ल्या बसवण्या पासून कीर्तन 119 आमी काडल्यार थंयसर आमकां देवाच्या उतरांच्या बसवणेचो वर्ते महत्व श्रेष्ठता आनी तेजें मोल आमकां समजता कीर्तन 119 वळ 162 साम 119 वर्स 162 व्हड दिर्वें मेळ्ळलो मनीस संतोसता तशें सर्वेस्पराच्या बसवणेक लागून हांव संतोसता प्रेज द लॉर्ड म्हज्या उपरांत तुमी सांगा व्हड दिर्वें मेळ्ळलो मनीस संतोसता तशें सर्वेस्पराच्या बसवणेक लागून हांव संतोसता तुज्या धर्मशास्त्राचो मोग करतेल्यांक अपार शांती लाभता तांचे वाटेर कसलीच अडकळ आसची ना कीर्तन 119 वळ 165 119 वर्स 165 तुझ्या धर्मशास्त्राचो मोग करतेल्यांक अपार शांती लाभता तांच्या वाटेर कसलीच अडकळ आसची ना समिया जेजू तुझ्या उतरांचो मोग करतेल्यांक असाध्य म्हणले तसली शांती लाभता अपार समाधान लाभता जिविताचे सर अडकळीचेर आमकां जैत लाभता देखून भांगरा प्रास आपोट भांगरा प्रास तुझ्या आदेशांचो हांव चड मोग करता आपोट भांगरा प्रास तुझ्या आदेशांचो तुझ्या उतरांचो हांव मोग करता तुझी बसवणी म्हज्या जिबेक कितली मधुर म्हज्या तोंडाक मोवा प्रास चड गोड तुझ्या कायद्या वरवीं म्हाका जाणवाय लाभता देखून फोडकिऱ्या वाटांचो म्हाका कांटाळो येता तुझें उतर म्हज्या पावलांक दिवो उजवाड म्हज्या वाटेचो रुपया भांगराच्या हजारांच्या हजार नाण्या प्रास तुझ्या तोंडांतले धर्मशास्त्री म्हाका चड मोलादीक रुपया भांगराच्या हजारांच्या हजार नाण्या प्रास तुझ्या तोंडांतले धर्मशास्त्र म्हाका चड मोलादीक एक तरणाटो मनीस आपली साल निर्दोशी कशी सांबाळीत तुझ्या उतरां पाळो दिवन मात्र वय समिया जेजू तुझ्या उतरां पाळो दिल्ल्या वरवीं आमची साल निर्दोशी सांबाळूंक जाता देखून तुझें उतर म्हज्या काळजां सावन जगोवन दवरता तुझ्या उतरांच्या उजवाडांत हांव जियेता तुजी काकूत म्हाका लाभय तुजी दया म्हाका लाभय म्हजेर आशिर्वाद घाल म्हजेर बेसांव घाल ह्या भाग्यवंत हप्त्यांत चड आनी चड भाग्यवंत जावंक म्हाका तूं फावो कर म्हाका चनो देवाची दया आनी काकूत मागोन आमी गावया दया दाखय ये जेजू पातकी जाल्ल्या म्हजेर तूं दया दाखय ये जेजू सुडका लाभय ये जेजू म्हण आमी गावया सोमियाची स्तुती कर ये जेरुसलेमा देवा तुज्या नांवाड ये सियोना जय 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 पुताक दाविदाच्या आमच्या सोम्याक दिन वाचुया देवस्तुतेच्या बुकांत हिम नंबर J4 पेज नंबर 260 पान नंबर 260 सोम्याची स्तुती करये तू जेरुसल्या देवा तुझ्या नावाड ये सियोना जय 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 पुता दाविदाचा सोम्याची स्तुती करये तू जेरुसल्या देवा तुझ्या नावाड सियोना जय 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 पुता दाविदाचा
नावाड सोम्या जेरुजाल्या नावाड देवाक तुझ्या दाराच्यो खिडी गोट करून आशीर्वाद ताने दिला सोम्याची स्तुती करिये तू जेरुजाल्या देवा तुझ्या नावाड ये सियोना जय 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 पुता दाविदाच्या दुसरे किंचे परजे ताने हे परी केले ना केदिस्ताने उघडले ना आपले निर्णय तांका सोम्याची स्तुती करिये तू जेरुजाल्या देवा तुझ्या नावाड ये सियोना जय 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 पुता दाविदाच्या जय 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 पुता दाविदाच्या भोव मोगाच्या सगळ्या संवसारार झुजाची मोडां आयल्यान थोड्या गांवांनी सयत थोड्या देशांत तरी झुजाचे विशेष आकांत आनी आपाय आसा एक भयण थंयसर इस्रायलांत बासार पैण करता आसतना सायरान वाजलें खंय तिचें नांव अनिता मारिया सायरान वाजलें बस तशें रावयसे सायरान येतस झुजाची मिसायल्स बॉम्ब येवचे आपाय आसता आसतना थंयसर सायरान येता ह्या तांकां आपायाची संकेत येतात त्या वेळार तांणी बस रावयसे ही भयण त्या बसार एकलीच आमच्या गांवची आसली उरलो सगळो लोक दुसऱ्या दुसऱ्या देशांचो बसच्या ड्रायव्हरान रावनच्या बदलाक इल्लें मुखार व्हरून रावयलें तितल्या भितर तांकां आकाशांतावन उजो येवचो दिसलो म्हणजे मिसायल आयलें आनी खंयसर बस इल्ल्या वेळा पयलें आसलें थंयसर येवन पडलें आनी त्या मिसायला भितर आसलो बॉम्ब फुटलो इतलो उजो जालो की थंयसर आसलें एक कार सगळ्यांच जळोन गोबर जालें आनी त्या वेळार बसार आसलीं सगळीं आकांतलीं आनी देवाक नांव वाडोवंक लागलीं तांकां देवान वांसयल्या खातीर ही भयण म्हणटा ती दैवी कुलरेत्र मंदिराचें आराधन आनी मिसाचें बलिदान तिच्या मोबायलाचेर युट्यूबाचेर ती पळोवन आसली आनी थंयसर देवाचें उतर ती आयकोन आसली जॉबाच्या बुकांत अध्याय 1:10 जॉब चॅप्टर 1:10 सर्वेस्पोर देव जॉब पात्रियार्काच्या भोंवतणी ताच्या घरा भोंवतणी ताच्या कुटुंबादारा भोंवतणी ताच्या म्हणल्यार सर्वस्वांच्या भोंवतणी एक वंय घालून संरक्षणेची वंय घालून सुरक्षेची ती एक उज्याची वंय घालून सर्वेस्पोर देव ताका राखता आनी सांबाळटा मात सर्वेस्पोर देव जॉब पात्रियार्काच्या सर हाताच्या वावराचेर आशिर्वाद घाल्ल्या वरवीं तो चड आनी चड ग्रेस्त आनी वर्तो जाता आनी ही भयण देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवंक लागली सर्वेस्पोर देवान तिच्या भोंवतणी तिच्या पतीच्या भोंवतणी तिच्या भुरग्यांच्या भोंवतणी एक वंय घालून उज्याची वंय संरक्षणाची वंय पागोर घालून देवान तिका राखलें आनी सांबाळलें नाजाल्यार त्या बसार जर तर ते मिसायल पडिल्लें बॉम्ब पडलो जाल्यार ती थंयसरच मरण पावती आसली आनी ती म्हणटा तिचेर आनी तिच्या कुटुंबाचेर देवान आशिर्वाद घाल तांकां देवान सर संगतीनी राखला आनी सांबाळला मात न्ही हर एका गरजांनी देव पावला आनी ती म्हणटा फादर हें सगळां की अजाप हें तिडशिया आनी एकलो भाव थंय थावन भरेन थावन म्हाका सांगता ताच्या कुटुंबा सांगता खंयच्या बिल्डिंगांत तो रावलो ताच्या लागींच एक मिसायल आयलें आनी थंयसर बॉम्ब पडलो त्या बिल्डिंगांत जायतो नस जालो एकली दोग मरण सयत पावली ती खबर तांकां सारकी दिनात पूण हो भाव म्हणटा तोय दैवी कलोरेत तेजें आराधन आनी मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना थंयसर देवाचें उतर ते आयकोन आसलो भियेनाका हांव तुजे समें आसां घाबरनाका हांव तुजो देव हांव तुका घटाय दितां हांव तुका मजत दितां म्हज्या जायते वंत उजव्या हातांत हांव तुका उखल धरतां Isaiah chapter 41:10 Isaiah प्रवादीचो बूक 40:1 book of Isaiah chapter 41:10 हे देवाचें उतर ताका धैर्य दिता बोळ दिता आनी तो म्हणटा त्या भियाच्या आकांताच्या वेळा सयत देवान ताका म्हळें तूं भियेनाका हांव आसां
देखून तो म्हणटा ताका बुजवण मेळ्ळी, धैर्य मेळ्ळी. तक्षण तो फोन करून आमकां म्हणटा, फादर हें सगळां तुमी सांगा. वय म्हाका न्हू देवाचें उतर, रुपया भांगाराच्या हजारो नाण्या प्रास चड मोलादीक त्या देवाच्या उतरांचो आमी मोग करची कितली गरज आसा. आनी एक भयण वेरोनिका म्हणली, तिच्या पती सांगता दोहा काटार तावन येवन हांगासर ती साक्ष दिता. आनी ती म्हणटा सकाळां मुखार म्हाका वसोंक नाका, कित्याक सकाळांक हांव कोण म्हूण कळचें नाका, पूण म्हज्या जिवितांत जाल्लें तें अजाप मात सकाळांक कळा जाय म्हणून ती पती आनी पतीन ती सांगता त्या भयणीक, त्या पत्नीक ट्यूम आसतालें ब्रेस्टान, तिच्या हृदयार ट्यूम आसतालें आनी ते डाक्टरांनी कॅन्सर म्हूण सांगलें. आनी देखून ते ट्युमर्स जायते असले ते सगळे सर्जरीकान काडीचे पडले. ताज्या उपरांत किमोथेरपी, रेडिएशन सगळें आसलें. आनी त्या वेळार ती पयलीं भियेली, कावजेली, आपण मरता कोणना आनी आपणाचें जिवीत कितें जातलें कोणना, पूण ती कोणाकय सांगूंक आशेना, कित्याक कोणीय कुटुंबाच्यांनी भियोन वचो. आनी त्या वेळार तिका मेळ्ळें तें देवाचें उतर. आयजाया चॅप्टर 41 वर्स 10. भिये नाका, हांव तुजे समें आसां. खबर नाका, हांव तुजो सरपदवेदार देव. हांव तुका घटाय दितां, हांव तुका मजत दितां. म्हज्या जैते वंत उजव्या हातांत हांव तुका उखल धरतां. आनी ती भयण म्हणटा देवाचें उतर तिका धैर्य दिवंक लागलें. देखून परतून परतून दैवीक रेतनाच्या आराधनांत ती वांटो घेतली. परतून परतून हांगाचे ते सरमाव, हांगाचे ते प्रवचनां, देवाचें उतरां ती आयकताली. आनी हांगासर जावच्या कांतारां सांगता ती देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवन आसली. ती म्हणटा हांगाची कांतारां तिका कितलें बरी जातात की ती आयकत आसतना तिका सरकार आसल्या तसलो अनुभव जाता, सर्ग उक्त जालो तसलो अनुभव जाता. मोरयेमायेचें सांगातपण, आंजबडव्यांचें सांगातपण, सर सांता भक्ताचें हाजरपण तिका अनुभव जाता. आनी ती एका वर्त्या दर्शनांत प्रवेश जावन निरंतरी देवाक ती अर्घ आनी होगलाप दिता. आनी ती सांगतना सयत तिच्या दोळ्यांनी दुखां गळटात. आनी ती म्हणटा देव म्हजो मोग करता, देव म्हजो मोग करता. वय इजाया प्रवादीचो बूक 40:3 वळ. आयजाया चॅप्टर 43 वर्स 4. मोगाच्या न्हू ह्या देवाच्या उतरां मैफा देव तुज्या लागीं म्हज्या लागीं उलोवन तो म्हणटा तूं म्हाका मोलाद दीक आनी हांव तुजो मोग करतां. देखून हांव तुज्या बदलाक राष्ट्रांक दितां, तुज्या जिवा बदलाक मनशांक दितां. देव म्हजो तुजो कितलो मोग करता मोगाच्या भावा भयणी. वय इतलो मोग करता की हांव आनी तूं देवाक मोलाद दीक. आनी देवान पवित्र पुस्तकांत वापरलेले ते हिब्रू शब्द जावन आसा सेगुल्ला. तूं म्हज्या काळजाचो गोंडो, तूं म्हजें काळीज, तूं म्हाका मोलाद दीक, तूं म्हज्या काळजाचो राय आनी हांव तुजो मोग करतां. इतलो हांव मोग करतां की राष्ट्रांक हांव सोण सोडटां, तुज्या जिवा बदलाक मनशांक जाल्यार सोण सोडटां. वय मोगाचें न्हू आमचो देव इतलो आमचो मोग करता की तो म्हणटा जर तर 100 शेळयां पैकी एक शेळी सुकोन गेली तर 99 सण तो गवळी त्या एका शेळयेच्या फाटल्यान वेता. आमचो सरपदवेदार देव म्हजो तुजो कितलो मोग करता. आमी इतल्या पातकांत आमी आसां तरी देव आमकां फाटीं हाडच्या खातीर देव मनीस जाता, मनशाच्या गतीन जियेता. आमचे हर एक कश्ट, अनवरां, आकांत, समस्या सगळे आपणाचेर घेता. मात न्ही आमची पातकां तो आपणाचेर घेता. पातक म्हणल्यार नेणो आसलो समी जेजू आमा समेस्तांची पातकां आपणाचेर घेवन एक पातकी जावन त्या कुर्सार तो मरता. पातक करिनातलो तो आमच्या खातीर. वय आमच्या मनशाकुळाचे सगळे पातकाचे शिरा पातकाची शिक्षा आपणाचेर घेवन व्हड हळवळ्यांचें मरण तो मरता. तरी आमच्या सोडवणीची तान ताका लागली. कुर्सार ताणें बोब मारली. म्हाका तान लागल्या म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी, म्हजी आनी तुजी तान ताका लागली. म्हज्या आनी तुज्या सोडवणीची तान ताका लागली. हांवें आनी तुवें सासणीक जिवी जोडी जाय ताचे थंय एक जावन बापाच्या मुखामळाच्या परसळांत ससनाक आमी वय प्रकाश बरी जायचे म्हण समी जेजू आशेता. तर मोगाच्या न्हू त्या भोवपळी सक्रामेंताचेर आमी दीस घालया. समिया जेजू लागीं आमी मागया दया म्हजी कर समिया जेजू, हाकोत म्हजी कर समिया जेजू. पातकी जाल्ल्या म्हजेर तूं दया दाखोवन सोडकाला बई जेजू म्हणून आमी मागया. आमच्या कंताराच्या बुकांत दैवी गायना कोंकणी भक्ती गितांत F5 ऑन पेज नंबर 154, पेज नंबर 154 F5. दया दाखये जेजू पातकी जाल्ल्या म्हजेर तूं सुडकाला भये जेजू. अस्क जाल्ल्या म्हाका तूं दया दाखये जेजू पातकी जाल्ल्या म्हजेर तूं सुडकाला भये जेजू. अस्क जाल्ल्या म्हाका तूं. शांती सोकुवर तूं सुसम्या. मोगाचे भांडार
तू सुदनिया शांती सोकुवर तू सुसोम्या मोगाचे भंडार तू सुधन्या माफ मागो कायला तुझे सरशी माफ मागो कायला तुझे सरशी करू का शेता तुझी खुशी करू का शेता तुझी खुशी दयदा कये जेजू पातकी जाल्ल्या मोजेर तो सुटका भये जेजू हस्क जाल्ल्या म्हाका तूं दयदा कये जेजू पातकी जाल्ल्या मोजेर तूं सुटका भये जेजू हस्क जाल्ल्या म्हाका तूं मोगाच्यान जो कोण आज ज्यांना दिवसाचे शितात तांचे सांगात आमी संतोष पावता आनी तांकां आमी व्हेरी हॅपी बर्थडे म्हणटा संतोष क्रिस्टोफर डिमेल्लो उडपी सियाना पर्ल मेंडोन्सा कुंटल नगर वेडिंग एनिवर्सरी काजाराचो वार्षिक दिवस दीपक अँड लविना पिंटो तशेंच देवाक अर्गान होकलाप दिता तांच्या जिवितांत वर्ती अजापां विजमिता आनी देवाची विस्नार करपात आनी अनुभव केल्या रिचर्ड नाझरेत काळातूर सिम्सन टेलिस कारकळा सांत आंतोनीच्या मानाक अनिता ॲस्लिन इमॅन्युएल डिसोजा दुबय मरणांतीक पिडेंतले दिवान निवारलेलो पासत व्हड आकांतांतले वांसयल्ल्या पासत अवकडांतले आनी त्या झुजाच्या त्या मिसायलांतले बॉम्बांतले देवान निवारलेलो पासत झुजाच्या वातावरणात सयत गांवाक पैणकन येवंक साध्य जाल्ल्या पासत डिलिव्हरी जावची आसली बऱ्या तरान डिलिव्हरी जाल्ल्या पासत आपल्या धुयेच्या डिलिव्हरीक वसोंक आसलें झुजाच्या वातावरणात सयत ती विजा जाल्ल्या पासत आनी तें विमान म्हळ्यार फ्लायटी वेळार आसोन थंयसर वसोंक साध्य जाल्ल्या पासत कॅनडांतल्यान गांवाक आयिल्लीं फाटीं वसोंक कस जाल्ले पूण तांकां ती वेळार फ्लायट तिकेट मेळ्ळी झुजाच्या वातावरणांत ती आनी वसोंक साध्य जाल्ल्या पासत परमनंट विजा मेळ्ळेल्या पासत परमनंट रेसिडेन्सी मेळ्ळेल्या पासत आनी तशेंच IELTS OET एग्जामांत पास केल्ल्या पासत कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळ्ळेल्या पासत नवें काम मेळ्ळेल्या पासत आनी देवान विविध तरान आशिर्वाद आनी बेसांव दिल्ल्या पासत देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात अर्घ आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू मोगाच्यान तशेंच विविध तेसांव वसत आमी मागया पास्कांच्या आयतारास सांजेर सुरवात जावची ती कोंकणी विशेष रेतीर आसा कोंकणी स्पेशल retreat of resurrection and healing and anointing and deliverance ही रेतेर बऱ्या तरान जावच्या खातीर it begins on April 5th on the Easter evening 5 o'clock you may also come on Monday on the 6th of April 6, 7, 8, 9 तारीखे ब्रेस्तारा दीस दनपरां एका वरार हे रेतेरीचे अखेर जाता ह्या रेतेरीक चडांनी चड लोकांनी येवन बरेपण जोडच्या खातीर आमी मागया आनी तशेंच हर एकल्यांक पास्कांच्या वेळार पुनर्जिवंतपणाचो अनुभव जावं दी म्हणून मागया ह्या दिसांनी पैणकन आसा तांचे सगळ्यांचे पैण सुरक्षीत जावचे पासत काजाराची सैरीक आशेता तांकां वेळार एक बरी सैरीक जावचे पासत काजारी जोड्यांनी माया मोगान एकवटान जिवनचे पासत मनस्ताप पयस करचे पासत भुरग्यांचे देणेनांतल्यान भुरग्यांचे देणे लाभचे पासत ह्या दिसांनी भुरगीं परिक्षा बरयतात त्या परिक्षेंत बरें पास जावचे पासत बरें रिजल्ट येवचे पासत शिकाप जाल्ल्या भुरग्यांक वेळार एक बरें काम मेळचें पासत कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळचें पासत परगांव वचूं आशेतात वेळार विजा मेळचें पासत परमनंट रेसिडेंट मेळचें पासत आनी थंयसर परमनंट सिटिजनशीप मेळचें पासत आनी 6 जाणांची भुरगीं पिडेंत आसतात त्या भुरग्यांनी बरें जावचें पासत सर्जरी बऱ्या आजारान जावचें पासत आमी मागया निनी मोन मागोंक उलयत दिता तिच्या आवय लिस्तीक बरी भलायकी लाभच्या पासत आयरीन डिसोजा प्रोटेक्शन मेळच्या खातीर रोशन आनी ड्वेनाक SSLC एग्जामांत बरें करूंक आनी बरें मार्क्स मेळोवंक लॉयड जॉयसन रेबेल्लो बाजेल टावन आनी तशेंच अनिता डिसोजा हिलींग फ्रॉम गिडिनेस अँड अनहील्ड सिकनेसेस फॉर लॉंग ह्या सर ते पासत आमी भक्तीपणी मागया आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या आतां आमी मरण पावल्या समेस मालकणाच्या आत्म्याच्या साल्वसावा पासत मागया सर आत्म्याचो उडास करन तांच्या साल्वसावा पासत मागता जोस्ना कॅरल
तशेंच देवातीन पिटर नोरोना आनी फ्लोरा नोरोना, MS कुंब्रा पुलकंतीत आत्म्यास उडास करता. प्रेसिल्ला अँड पीटर फ्लोरीन देवातीन फ्लोरीन आनी बेंजामिन डिसोजा पुत्तूर, जॉन रेगो बजपे, प्रिया आनी मॅगदलीन डिसोजा किरें, ग्रेसी वाज, अँटनेट जोसेफ केटिंजियन कुवेट. तावरो गेल्या कुटुंबात मरण पावल्यान उडास करता. मेरी तावरो 30th डेथ एनिवर्सरी ऑफ बर्नर्ड तावरो. जसिंता डिसोजा काठी पडला. मोंतू सल्डाना, बर्जोही जोसेफ केटिंजियन कुवेट. पुलकंतल्या सर्वात्म्यास उडास करता. शांती नोरोना आनी कुटुंब मँगलोर. पिंटो गेल्या कुटुंबात मरण पावल्यान उडास करता. आयवन पिंटो. ससनस विषय दी तांकां येसमिया निरंतर प्रकाश तांचेर फंगोदी समाधानेन ते विषय घेवन दी. आमेन. सरलेल्या मरण पावल्या समेस भाव तांचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधानेन ते विषय घेवन दी. आमेन. आमी दिमेर पडया. बोपोय सक्रामेंताक नमस्कार कर. समयाचे आशीर्वाद आमी जोडून घेवया. अर्गानी होगलाप तुका सुमिया जिस अर्गानी होगळाप तुका समया जेजू. मुझे ना मरिया हांव किन्नी गोळच्या तांकां आसिया. हांव म्हज्या फ्रेंडाची टेस्टमनी दिवंक हांगा आसा. म्हजें फ्रेंड UK आसलें काम करनासा. ताका डॉक्टरांनी कॅन्सर ऑफ द पँक्रियास मेटास्टासिस लिवर म्हणून सांगलें. तें मस्त टेंशन आसलें कित्याक म्हळ्यार तें एकलेंत आसलें. ताणें म्हजे कडेन मात सांगलें. सो हांवें ताका सांगलें कांय भिये नाका, आमचो देव जिवाळ देव. आमी मागणें करया, तूं मागणें कर, आमी मागणें करता. आमी रडोन मागणें करतले. सदां डिवायन कॉल सेंटरचे एडोरेशनांनी मागणें पळयतलें. हांवें मास इंटेंशन धाडलें DCCक. तशें हांवें सांगलें तूं कांय भिये नाका, सकट समज जाता रिपोर्ट परत तुजे नॉर्मल येतात, आमी मागया म्हणून सांगलें. आमी मागलें. ताणें म्हाका सांगतना एक्चुली हांव हुशार नासलें, हांव हॉस्पिटलांत आसलें. बट स्टील आमी दोगांय खातीर मागलें. हांव हुशार जालीं. म्हजे MRI रिपोर्ट नॉर्मल आयलो. ताचे बायोप्सी करतना आफ्टर 10 days रिपोर्ट येताना ताका सांगलें डॉक्टरान तुजें सकट नॉर्मल आसा, देर इज नो कॅन्सर. थँक्यू लॉर्ड. प्रेज लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. अर्गा जेजू. होगळाप जेजू. जय जय जेजू. गीत नंबर 12 E12. वेदी भोवती आयल्या सांगात आमी जमल्या, महिमा तुजी गाता सोम्या आमच्या. तुका आराधन करता, तुका दिन वाजता, राया सर्गा संसाच्या. भोगसणे आसला भय, संतोष आमकां पाट, तितू तुजी साय बापा आमच्या. आमी तुका पातयेता, तुजेर भरवसता, मोग तुजो करता बापा. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग, तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमच्या समया जेजू क्रिस्त ती अधिक मोगाचे न्हू. आमचो समी जेजू आमच्या खातीर कुर्साचें मरण सोसूंक फुडें सरता आसतना आमी तसो कितलो मोग करूंक फावो. आयच्या वांजेलांत आमी पळयता समी जेजू ह्या संवसारांत हांव पाटी वेच्या पयलीं बेथानियाक भेट दिता. कित्याक बेथानियान ताणें लाजराचो मोग केल्लो. सांगता लाजराच्या भयण्याचो मरियस आनी मार्ताचो मोग केल्लो. तांच्या घरा वेता आसतना थंयसर लाजराक समया जेजून जिवंत उठयिल्लें जावन आसा. जायतो लोक थंयसर कुडसरलो तरी मोरी एक भोव मोलादीक सुहासीक सुगंध द्रव्य सुगंध तेल घेवन तें वत्ता आनी अशें समया जेजूक तें आपणाचो मोग दाखयता.
आमी मोगाचें न्हू सुमया जेजू तें आमचो मोग दाखयसी आमचे भोव मोलादीक वस्त आमच्या जिवितांत जावन आसा आमचो मोग तो आमकां संपूर्ण तरान सुमया जेजूचेर वतीसी आनी सुमया जेजू थंय आमी एक जायची तेन्ना आमी सुमया जेजूच्या एकवटांत आमी पुनर्जिवंतपणाचो अनुभव आमी करतले तर हे मिसाचें बलिदान आमी भेटयत आसतना आमची पातकां आमची अस्कतकाय आमी वळखून घेवया आमच्या पातकांचें बक्षणें मागया आनी सुमयाच्या पुनर्जिवंतपणान भागीदार जावंक आमी फुडें सरया सर आमी सांगता म्हणया हांव पातकी सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पसत भगवंत सदांच अवकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो आमेन. सोमिया काकूक सोमिया काकूक क्रिस्ता काकूक क्रिस्ता काकूक सोमिया काकूक सोमिया काकूक प्रार्थोया सर पदवेदारा देवा आमच्या मोगाळ बापा आमी एकदम अस्कत आमच्या अष्टांगी कितेंच करूंक आमकां तांक ना तुज्या एकल्याच पुताच्या कश्टा मरणा वरवीं नव्या जिवान आनी घटायेन आमकां भर त्या आमच्या सुमया जेजू तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवट चलयता सासणाच्या सासना आमेन. इजाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वचप पळया हो म्हजो सेवाक हांव ताका सांबाळून धरतां हो म्हजो विंचून काडलेलो ताचे ते म्हजो आत्मो संतोसता ताचेर हांवें म्हजो आत्मो घाला राष्ट्रांक तो नीत हाडटलो तो बोब मारचो ना वा आपलो ताळो उबारचो ना रस्त्यार तो आपलो ताळो आयकूंक दिवचो ना चेसलेलो चिवो तो मरचो ना मिनमिनती वात तो पालवचो ना खरेंच तो नीत हाडटलो पृथ्वेर नीत स्थापीत करीसर तो तकचो ना वा दमचो ना द्वीप ताचे शिकवण्याची वाट पळयत आसात जाणें मळाब रचलां आनी तें विस्तारलां जाणें पृथ्वी आनी तातूंत उपजाता तें सगळें आकारलां जाणें पृथ्वी वयल्या मनशाक प्राण दिला आनी तिचेर चलतल्यांक आत्मो दिला तसो सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा हांवें सर्वेस्परान तुका निती पासत आपयला हांवें तुजो हात धरला आनी तुका आकारला हांवें तुका परजेचो करार आनी राष्ट्रांचो उजवाड केला कुड्याचे दोळे उगडूंक कैद्यांक बंदखणींतली सुटका दिवंक अंधकारांत आसलेल्यांक काळके खणींतली भायर हाडूंक हांवें तुका नेमून दवरला देवाचें उतार हें देवाचे उपकार श्लोक सर्वेस्पर म्हजो उजवाड तस्सो म्हजो तारोक सर्वेस्पर म्हजो उजवाड तसो म्हजो तारोक सर्वेस्पर म्हजो उजवाड तस्सो म्हजो तारोक हेर कोणाक हांवें भियोंक जाय सर्वेस्परस म्हजो जिविताचो खांबो हेर कोणाक हांवें कांपोवंक जाय सर्वेस्पर म्हजो उजवाड तस्सो म्हजो तारोक जेन्ना नश्टे मनीस म्हजे विरोध उठोवन म्हजी मांसां खावंक सोदतात तेन्ना म्हजेर आड रावलेलेस म्हजे दुस्मान आदळटात आनी पांय चुकोवन पडतात सर्वेस्पर म्हजो उजवाड तस्सो म्हजो तारोक सगळी फौजस म्हजे विरोध उबी रावूं म्हजें काळीज धडधडचें ना वय एक झुजूस म्हजेर उठोवं म्हजो विश्वास हांव कणसो ना सर्वेस्पर म्हजो उजवाड तस्सो म्हजो तारोक ह्या जिवितांत सर्वेस्पराची दया माया हांव बगूंक पावतलो इतलें हांव बरवसून आसा वय सर्वेस्पराची वाट पळय धैर्य घे दृढ राव आनी सर्वेस्पराक अत्रेगून राव सर्वेस्पर म्हजो उजवाड तस्सो म्हजो तारोक वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत राया वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत राया नामा तुका आमच्या राया तूं एकलोच आमा पातक्यांची दया करताय
वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरीत राया वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरीत राया सर्वेस्पर तुमचे सवे असो तुमचे सोबे असो सांजोवा प्रमाणे समया जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या पास्क परबेक 6 दीस आसतना जेजू बेथानियाक आयलो ताणें मेल्ल्यांतलो जिवंत केल्लो तो लाजर थंयच जियेतलो थंय तांणी जेजूक एक जेवण केलें मार्था वाडून आसली लाजर जेजू सांगाता पंक्तीर बसलेल्या पैकी एकलो तवळ मरियेन अर्दें लिटर भर अधिक मोलाचें आपुट्ट मामसी सुगंध तेल हाडन जेजूच्या पांयांचेर वतलें आनी आपल्या केंसांनी तें पुसलें घर सगळें त्या तेलाच्या परमळान भरोन गेलें तवळ जेजूच्या शिसामदलो एकलो इस्कारियत जुदास उपरांत ताका विक्रीत करचार आसलो तो म्हणालो हें परमळीक तेल 300 देनारांक विकून मेळ्ळलो दुडू दुर्बळ्यांक कित्याक दिवंक नजो आसलो तो सोर देखून ताणें अशें म्हणलें शिवाय ताका दुर्बळ्यांचो हुस्को आसलो म्हणून न्हय आपणा स्वाधीन आसलेल्या दुडवाच्या चिरयेंत घाल्लें चोर्न काडची ताका संवय आसली पूण जेजू म्हणालो तिका तिचे इतल्याक सोडा म्हज्या निकेपाच्या दिसाक म्हूण तें ती दवरून घेवन दी दुर्बळी तुमचे सवें सदांच आसतली पूण हांव तुमचे सवें सदांच आसचो ना जेजू थंय आसा म्हूण जायत्या जुदेवांक कळीत जालें देखून ते ताचेर मात्र न्ही ताणें मेल्ल्यांतलो जिवंत केल्ल्या लाजराचेरय दिश्ट घालचे खातीर थंयसर आयले प्रधान याजकांनी लाजराकी जिवेशी मारचो निर्धार केलो कित्याक ताका लागून जुदेवां मदले जायते जण ताका सांडून जेजूक सत मानतले समया जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता वखणी तुका क्रिस्ता आमच्या समया जेजू क्रिस्त थंय अधिक मोगाचें आमी 2 थरांच्या मनशांक आयच्या वांजेलान स्पश्टरान पळयता दोगी मोग करतली दोगी मोग करणारा मोरयेन मोग केलो समया जेजूचो आनी जुदासान मोग केलो पयशांचो लोकांनी मोग केलो जेजूचो आनी ताचेर सत मानलें आनी फारिजेवांनी आनी त्या प्रधान सेवा याजकांनी मोग केलो आपल्या हुद्द्याचो आनी आपल्या आस्ती बदीकाचो देखून तांणी जेजूचो तांणी द्वेश केलो मरियेन जेजूचो मोग केलो देखून अधिक मोलादीक जटमामशी सुगंध परमळीक तें तेल हाडलें आनी ताची सेसली सगळी स्फुटोवन जेजूच्या पांयांचेर वतलें आनी आपल्या सोबीत सुंदर तिका मोगाच्या केंसांनी तें पुसलें आनी त्या पांयाचो तिणें उमो घेतलो तेंच जुदास पयशांच्या मोगान भरलो देखून तो विचित्र उतरां उलयता तेंच परमळीक तेल वीक येत आसलें त्या पयशांनी दुर्बळ्यांक दान धर्म करीत आसलें दुर्बळ्यांचो ताका मोग आसलो म्हणून न्ही बगार ताका पयशांचो मोग आसलो जेजू ह्या वक्ता एक भोव अपुरबायेचें उतर सांगता तो म्हणटा दुर्बळे तुमच्या सवें सदांच आसतले पूण हांव तुमच्या सांगाता आसतो ना दुर्बळे सदांच आसतले वय मोगाचे न्हू मनशाकुळाच्या सुरवेर तावन मनशाकुळाच्या अखेर पर्यंत आमी संवसारांत दुर्बळ्यांक पळयतले हांव दुर्बळे आमच्या मदें आसतलेच कित्या दुर्बळे आमच्या मदें आसात पोरण्या तेस्तामेंतान सर्वेस्पर देवूस म्हणटा आपूण अनावीम याह्वे ह्या शब्दाचो अर्थ जावन आसा सर्वेस्पर देव दुर्बळ्यांचो कश्टातल्यांचो आनी अनाथ्यांचो आनी विधव्यांचो देव दुर्बळ्यांचो मोग करता दुर्बळे आमच्या मदें आसतलेच आनी जर तर आमी त्या दुर्बळ्यांचो मोग केल्या देवाचोच मोग केल्ल्या बरी जाता देखून जेजू म्हणटा हांव तुमच्या सांगाता सदांच आसचो ना थंयसर मोरी मार्ता आनी लाजर बेथानियाच्या त्या कुटुंबांत जेजूच थंयसर हजर आसलो देखून जेजूचो मोग करच्याक मोरी आपणा थंय आसली भोव मोलादीक वस्तू ती संपूर्ण तरान समर्पीत करता तेंच सोमी जेजू आमच्या मदें सदांच आमकां कुडीन तो पळोवंक दिसना आत्म्या रुपार आमच्या मदें आसच्या आसता सोमया जेजू वळखचे जाल्यार दुर्बळ्या धाकट्यांच्या त्या कश्टांत आमी वळखा जाय देखून आमच्या पाप साहेबान लियोन आमकां दिलां तें एक आपोस्तलीक शिकोवण
ती जावन आसा दिलेक्सी ते म्हळ्यार हांवें तुमचो मोग केला, हांवें तुमचो मोग केला. ह्या पवित्र पुस्तकांचो अर्थ जावन आसा सर्वेस्पर देवान दुर्बळ्यांचो मोग केला. आमी सर्वेस्पर देवाचो मोग करचो जाल्यार दुर्बळ्या धाकट्यांचो आमी मोग करचो. प्राचीन काळाच्या अखेरीक आमी येता आसतना भाग्यवंत हप्त्यांत आमी प्रवेश केला आसतना आमी उडास दवरिचय. ह्या प्राचिताच्या काळार 5 संगती आमी उडास दवरूंक आसा. उपवास, प्राचित, मागणें, पवित्र वासप आनी दान धर्म अकरेचें न्ही, तें म्हत्वाचें श्रेश्ठचें जावन आसा. दुबळ्या धाकट्या तें कश्ट जाल्यार तें समिया जेजूच्या मुखामळ पळोवन तांकां आमी कुमक केल्ल्या वरवीं समिया सत्स आमी मोग केल्ल्या वरवीं जाता. अशें आमच्या जिवितांत कश्ट जाल्यार तें समिया जेजूच्या मुखामळ आमी पळोवया. कश्टांच्या जेजूक आमी बुजवण दिया आनी आमी समिया जेजू थंय पुनर्जिवंतपणांत वांटेली जावंक आमी फुडें सरया. बोपोई सक्रामेंतांत आमचे थंय येवसो जेजू आमकां समेस्तांक असल्या उदार मनान, उदार काळजान, उदार आत्म्यान जियोंक फोव करून दी. आमेन. गीत नंबर C2. आल्तारा लागीं जमल्या काणिको हाडून आयल्या, मोगानास तुका दिता, स्वीकार कर म्हूण परता. सर तुजें जावन आसतना देव तुका कांय मेळना, आमकांच देखून अर्पिता. शेज तुजें जावं शेता. भावा भयणीनो, आमी भेटोवचें मिसाचें बलिदान आमच्या गरजां आनी त्या सवां सवें सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. तुमच्या हातान तें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक ज्या पयशे दवा सर्वीस फॉर म्हणून घे. देवा आमच्या बापा, आमी भेटयता त्या देण्याचे तुजी दयाळ दिश्ट घाल. आमच्या खोटेपणांतले आमकां नितळ कर. जेजूच्या कश्टा मरणाचो यज्ञ तुवें आमच्या हातांनी दयाळायेन घालाय. तो मानून घेवन सासणाचें जिवीत आमकां फावो कर. क्रिस्त आमच्या समिया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. आमची काळजां आमी उंच उबारुया. सर्वेस्पर आमच्या देवाक आमी धीन वासुया. आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर काळी आनी सर तें जेजू क्रिस्त आमच्या समिया वरवीं आमी तुका धीन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. ताच्या जिवीत दितल्या मरणाचे आनी वैभवी पुनर्जिवंतपणाचे भोव पवित्र दीस लागीं पावले. सैतानाच्या गर्वाचेर ताणें जैत वेलें आनी आमचें तारण ताणें केलें. ही वर्ती घडितां सोडवण्याची आमी भक्तीन संभ्रमता ह्या दिसांनी. देखून जेजू वरवीं देवदूतांचो दळबार संतोशान भरोवन तुज्या मुखार निरंतरी तुका वाखणता सरकार. तांच्या वाखणणेक आमचेय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. दळबाराचो सर्वेस पोरतू, सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभव. ओ सर्गी तुका जय जय, सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय जय. बापा, तूं खरोच पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दी ती आमकां आमच्या समियान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण ससंगेच्या आदीं ताणें आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. म्हज्या समिया, म्हज्या देवा. तेच परीन जेवण जाताच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक हराराचें हें रगत
पातकांचे बक्षाणे मेळच्या तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारवतलें हे म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा, भावार्था सोखूट परगतुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन झाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणासाने पुनर्जिवांतपणास आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिवीत असो उंडा आनी सडवणची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका अधीन वसता. आनी जेजूची कोड आनी रगत सेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या प्रितिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो तूं उगडास कर. लिया आमच्या भगवंत बापा, पिटर आमच्या गोळी बापा आनी समेस्त यासाकी वर्गा बराबर आमकां तूं प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवांतपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची तूं काकूत कर. तांकां तुजे इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्तां तुजें परसळीत मुखामळ पळोवंक फोव कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अवंकार मरिये देवाचे माये सांगाती भगवंत धर्मदूत आनी सर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांती आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फोव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा, सर्वंधन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. इराणांत तें झूज बेगीनच समच्या पासो सगळ्या संवसारा सर झुजां सोंपोवन मनशा कळान शांती समाधानी जियोवचे पासोस आमी सांगाता मेळोन मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटा विघ्नांतले सदांच आमकां निवार. आमच्या जिवितांत आमकां सवस्त काय दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे बरवो शानत रेखतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सरपातकांतलें सुटय आनी सर आकांतांतलें वाठय. बडकी पदव्यानी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतान शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळलाय. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी आमकां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ. जो जी येता आनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदां काल तुमचे सगळे आसो. माया मोग असो करतो शांती समाधान वांटून घेवया. शांती तुमकां, समाधान तुमकां. पीस बी विथ यू. देवाचे शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिडी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हो आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळयेच्या पवित्र जेवणाक आपण मेळ्ळेली आमी सर्व सुभागी. तुम्ही तुमचे म्हाका फावना तुज्या उतरान म्हाका बरें. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविता म्हाका सांबाळूं. आमेन. गीत नंबर E20 E20. काळजांत स्वादी जेजू तुका हांव वंदिता. भक्तीपणी तुका जेजू परसून अर्गां दिता. मोगाळा जेजू तूं भोवपय सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय. म्हज्या काळजांत तूं आयलाय. म्हज्या सांगाता सदांच तूं राव. हांवें संवसाराचो मोग करिनाशें. ह्या संवसाराच्या वस्तूंक लाभदान आसें. मोगार तुज्या मोगान बरो न्हू. म्हजी जिवीत तुका समर्पण दिवंक म्हाका तुजी कृपा लाभय. अर्गां तुका जेजू, मोगळा तुका जेजू, जय जय तुका जेजू. प्रार्थूया. दयाळ बापा सदां तुज्या भुरग्यांच्या सांगात तूं राव.
या पवित्र मिसार आमची काळजां आमी तुका ओपोवन दिल्यान तुज्या पवित्र जेवणान तुवें आमचे आत्मे पोसले तर आतां मोगाळ जागृतकायेन आमकां सगळ्यांक तूं राख आनी तुज्या मोगांत स्थिर दवर तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. भोव मोगाचे न्हू हे भाग्यवंत हप्त्याचे दीस चड आनी चड भाग्यवंतपणांत करसूंक देव आमा समेस्तांक ताची कृपा आनी आशिर्वाद लाभोवन दी. वसोन यात क्रिस्तच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. नमन तुका पवित्र कुर्सा नमन आमच्या मोगा गुरता नमन कुर्सा जैते वता नमन कुर्साच्या सोम्याच्या कुर्सा मरणा पर्यंत जेजू कालतो जालो जेजू मेलो जीवन जालो नव्यान येतलो कुर्साक आगमन आतां निवरावन मान फावो केलो कष्टा मरणा सर मनशा परवो सोवू देलो नमन तुका पवित्र कुर्सा नमन आमच्या मोगा गुरता नमन कुर्सा जैते वता नमन कुर्सा आमच्या सोम्याच्या मोगाळ पुता सोवे अंकवार मोरी आशिर्वादी आमकां बगेन कुसाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांते बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवी आमेन. वसा आनी सुवार्ता परगट करा. सोम्या जेजूचो आदेश भोव मोगाचे न्हू क्रिस्तांव जावन आसल्या आमची मुळावी जबाबदारी जावन आसा सुवार्ता परगट करी जाय. दैवी कलोरेतीर मंदिरांत सुवार्ता परगट जाता. हर एका दिसा आराधन आसा सगळ्या संवसाराच्या गरजां खातीर मागता तशेंच मिसाचें बलिदान भेटोवन सगळ्या संवसाराच्या गरजां बसत त्या साक्रिफीस आमी भेटयता आनी हांगासर जावचें आराधन हांगासर जावचें रेतेऱ्यो आनी हांगासर भेटोवचें तें भोव पवित्र मिसाचें बलिदान सगळ्या संवसाराक प्रसारीत जाता. तर मोगाचे न्हू एप्रिलाच्या 1 तारखेतान विशेश तरान डिवायन वर्ड टीव्हीचेर तें परगट जातलें. डिवायन वर्ड तुमी टीव्ही पळयता आसतना थंयसर चॅनल आसता डिवायन वर्ड टीव्ही. ह्या टीव्हीचेर मोगाचे न्हू हर एका दिसा सकाळीं तुमी 8 वरां तावन 9 वरां पर्यंत पळोवंक आनी आयकूंक तुमी शकतात. तितल्या अपुर्ब असो अवकाश देव आमकां दिता. तुमच्या लागीं डिवायन वर्ड टीव्ही आसल्यार सकाळीं 9 वरार खंडी जावन ती तुमी ऑन करा. दैवी कलोरेतीर मंदिराचें आराधन आनी मिसाचें बलिदान तुमी पळयतल्यात. तशेंच थोडे फावटी रेतिरीचे वय बरें प्रवचनय तुमी पळोवंक शकतल्यात. मँगलोरांत ते चॅनल नंबर 83 83 83 मंगळूरांत मलनाड केबलांत चॅनल नंबर 487 मलनाड टीव्हीचेर 487 आनी V4 डिजिटल्स हांगासर तें चॅनल नंबर 465 465 आनी तशेंच डॅन मुंबय हांगासर चॅनल नंबर 637 637 जावन आसा. आनी जर तर मोगाच्यान युट्यूबाचेर पळयतात आमचें आराधन आनी मिसाचें बलिदान सकाळींच तुमकां 5 वरां तावन तुमकां तें मेळटलें. तुमी युट्यूबाचेर जर तर तुमचे कडेन स्मार्ट टीव्ही आसा आनी तुमकां तें नेटवर्क आसा तुमी युट्यूबाचेर तावन सिदास तें पळोवंक शकता. सकाळीं 5 वरां तावन 6 वरां पर्यंत लायव्ह आसा. 6 वरां उपरांत केदाळय तुमी परतून केदाळय तुमी तें पळोवयेत तुमच्या युट्यूबाचेर. मोगाच्यान हो अवकाश बऱ्या तरान तुमी गळसून घेया आनी डिवायन वर्ड टीव्हीचेर आयताराचें तुमकां आराधन जायचें सांजेर 4 वरां तावन 5 वरां पर्यंत आसतलें. उडासतोरा आयतारा डिवायन कॉल सेंटरान तुमच्या गरजां बसत करचें तें आराधन आनी विनवणेचें मागणें तुमकां पळोवंक आसल्यार आयताराचे दिसा संडे 4 PM to 5 PM आयतारा सांजे 4 वरां तावन 5 वरां अशें मोगाच्यान दैवीक उलोरेतीर मंदिर थंय मोगाच्यान संबंद दवरूनच रावा. ह्या सर
प्रसारी जावच्या कार्यक्रमा मार्फत देव तुम्हा समेस्तांचेर भरपूर आशीर्वाद घालून दी. तुमचे पास्कांचे बेस्त विशेष आशीर्वादांचे आनी बेसांवांचे जावं दी. तुमकां समेस्तांक भागी आशीर्वादांचे बेसांवांचे पास्कां बेस्त आनी तुमचेर आनी तुमच्या भुरग्यां बाळांचेर, तुमच्या घराचेर, तुमच्या वेपार वैभटाचेर, तुमच्या क्रशेचेर, तुमच्या हाताच्या हरी एका वावराचेर देव आशीर्वाद घालून. हालेलुया, हालेलुया. क्रिस्त मरणांतलो जिवन जाला आनी केदींच मोरासना. अधीक मोगाचें नांव तुमकां समेस्तांक भागी आशिर्वादांचे आनी बेसांवांचे पुनर्जिवनपणाचे पास्कांचे फेस्त हांव मागतां. ह्या एप्रील म्हयन्यांत 5 तारखेर पास्कांचे फेस्त. त्याच दिसा सांजेर दैवी कलो रेतीर मंदिरांत पास्कांची विशेष रेतीर आसतली, पुनर्जिवनपणाची विशेष रेतीर आसतली. जेजूच्या पुनर्जिवनपणा विशयान नियाळ करूंक, ध्यान करूंक आनी आमच्या जिवितांत पुनर्जिवनपणाचो अनुभव जोडूंक एक वर्त अवकाश, हो अवकाश घडसून घेया. भुरग्यांक रजा आसा तर भुरग्यांक घेवन येया, सगळें कुटुंब समेत तुमी येया. एप्रील 5th, दॅट इज संडे इवनिंग 5 o'clock टील थर्सडे 9th of April 1 o'clock in the afternoon. आयतारा सांजे रेतीर सुरवात जाता. जर तर पास्कांचे फेस्त तुमकां येवंक जायना, सोमारा दीस सकाळीं तुमी पावयेत. 9 या 10 वरां भितर तुमी पावा. आनी सोमार, मंगळार, बुधवार, ब्रेस्तारा दनपारा पर्यंत ही रेतीर आसतली. मोगाच्यान पुनर्जिवंतपणा विशयांत आमी नियाळ करया, पुनर्जिवंतपणाचो अनुभव करया, सर्गींचे दर्शनां आमी अनुभव करया. तुमकां समेस्तांक व्हडा मोगान आनी व्हडा मानान पास्कांच्या ह्या विशेष रेतीरेक हांव येवकार स्वागत आपोवणें दितां. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमकां सुटका दीस जाल्यार तुमकां खरी सुटका, खरी स्वातंत्र्य तुमकां मेळटलें. जुवांवचो वांजेल अध्याय 8 वळ 30 आनी 6. Gospel of St. John chapter 8 verse 36. If the Son of Man, our Lord Jesus Christ, sets you free, you will have true freedom. पळय मोगाच्यानो खरी सुटका, खरें स्वातंत्र्य. देवाच्या भुरग्यांचे जिवीत आमी हरी एकल्याने अनुभव करूंक आमकां एक विशेष सुटकेची रेतेर, पास्काच्या काळाची रेतेर आमकां देवान फावो केल्या. एप्रील 19th टील 23rd. मोगाच्यान एप्रिलाच्या 19 तारखेर म्हणजे ब्रेस्तारा दीस सांजेर ह्या रेतेरीची सुरवात जाता. 4 वरार तुमी आयल्यार 5 वरार रेतेरीची सुरवात जाता आनी आयतारा दनपारा पर्यंत ही रेतेर आसतली. पास्कांच्या काळार मोगाच्यान भुरग्यांक रजा देखून भुरग्यां समेत तुमी या. घर बंद कर, घरांत कोणी प्रायवंत आसल्यार तांकां एक वय आपण हाडणे या. मोगाच्यान जायतीं प्रायवंत आश येता दैवीक रेती मंदिरा येजे म्हणून. हांव जाणा तुमच्या काळचो असो अत्रेक तुमच्या घरा भेट दिल्ल्या वेळार थंय हांगासर तुमकां मेळिल्ल्या वेळार तुमी सांगून आसात. आनी ह्या रजेच्या दिसांनी, गिमेच्या दिसांनी कुटुंबाची रजेर घरा आयिल्लीं आसतात वय तांणी कंडिजान प्रायवंतांक मजत करीसय दैवीक रेतीर मंदिराक येवन एक विशेष ही रेतेर करचे खातीर. दिस इज अ स्पेशल डेलिव्हरन्स रेटीड, विशेष सुटकेची रेतेर. मोगाच्यान हाचो फायदो जोडया. एक कुटुंब जावन सांगाता दैवीक रेतीर मंदिराक देवाक अर्गां, होगळा, स्तुती, वाखाणी करून आमचो वेळ करची आनी जायतीं आशिर्वादां बेसांवां आमी जोडून घेवया. तुमकां समेस्तां व्हडा मोगाचें आनी काळजांत हांव येवकार हांव मागतां. ल्हाना भुरग्यांक म्हजे सरसी येवंक सोडा म्हणटा स्वामी जेजू. तर मोगाचें नांव ल्हाना भुरग्यांचें जावन आसा सर्गींचें राज्य. ल्हाना भुरग्यांनी प्रायेन आनी जाणवयान वाडा जाय. संवसारी शिकाप जोडी जाय. सांगाताच भावार्थाचें जिवीत जोड कुटुंबांत, समाजेंत, सगळ्या संवसारार खंयसर गेल्यार मानाची महिमेचो बरो फुडार तांणी आसा करी जाय. तर मोगाच्यान एक वर्तो अवकाश आमच्या भुरग्यांक दैवीक रेतीर मंदिरांत रेतेर करूंक एप्रिलाच्या 17 आनी 18 तारखेर. एप्रिलाची 17 तारीख शुक्राराच्या दिसा येता सकाळीं 9 वरार तावन आनी ती वस्तेची रेतर 17 तारखेर दैवीक रेतीर मंदिरांत रावचें आनी 18 तारखेर शनिवारा सांजेर 4 वरां पर्यंत रेतेर आसा. शनिवारा हरी एका शनिवाराची मागण्या जमत आसा. त्या मागण्या समजचे 11 भुरग्यांचे रेतेरीचो अखेर जाता. मोगाच्यान सर भुरग्यांक आमी आपोवन हाडून येवया. ह्या भोव पवित्र पूर्ण शेतांत दैवीक रेतीर मंदिर मुल्की हांगासर हें वर्स भुरग्यांचें वर्स जावन आसा. मंगळूर दियेसीसीन देखून मंगळूर, उडपी आनी भोंवतणीच्या सर दियेसीसी तावन, ह्या बॉम्बे तावन, ह्या बँगलोर तावन, विविध शारांत तावन रजेर आसल्या भुरग्यांक वर्तो अवकाश इंग्लिशांत आनी कोंकणींत सांगाता. अपरबेची रेतेर हांगासर जाता. भुरग्यांक बऱ्यांतले बरें पवित्र पुस्तकाची जाणवाय, सदभक्तांची जिणे विशयांत बरेंकन तांकां समजणी मेळटा. तांचो भावार्थ गूण जाता आनी अशें आमचीं भुरगीं संवसारी तरान वय यशस्वी प्रगती जोडटात. सांगातास आध्यात्मीक ग्रेस्काय ती जोडून घेतात.
सगळीं आवय बापाय कुटुंबाची आपल्या भुरग्यांक दैवी कलोरितर मंदिराक धाडा एप्रिलाच्या 17 आनी 18 तारखेर.